म्हज्या मोगाच्यानो 2 दिसां पयलें सायप्रस तावन एका भयणीन म्हाका फोन केलो. सायप्रस तावन फोन करून म्हणाले, पयले फावटी ताणें फोन करचो, फादर तुमचो नंबर आनी एका भयणीन म्हाका दिलो आनी तुमकां फोन करून सांगूंक सांगलें. हांवें विचारलें त्या भयणीक, कितें सांगूंक सांगलें? फोन दिल्ल्या त्या भयणीन म्हाका सांगलें, तुमकां फोन करून तुमकां सांगूंक सांगलें की तुमी म्हजे खातीर मागास जाय म्हणून. त्या भयणीन म्हाका सांगलें, तुमकां फोन करून तुमकां सांगूंक जाय की तुमी म्हजे खातीर मागास जाय म्हणून. हांवें सांगलें त्या भयणीक, वय मागोंक मात्र आमकां फोन करतात, मागिल्ल्या उपरांत मेळिल्ल्या उपरांत मेळ्ळें म्हणून कोणी फोन करनात. देखून तुवें फोन केल्ल्यान कांय विशेश ना, पूण तुजे खातीर मागास जाय म्हणटाय तर कितें जालें तुका? ना फादर, म्हाका विजाचे प्रॉब्लेम आसात फादर, म्हजी विजा रिन्यू जायना फादर, देखून तुमी म्हजे खातीर मागास जाय फादर. भावा भयणीनो, विजा मेळनातल्या वेळार मात्र आमी मागास जाय न्ही. काम जायनातल्या वेळार मात्र आमी मागास जाय न्ही. पीड आयिल्ल्या वेळार मात्र आमी मागास जाय न्ही. आमी रिणांत पडिल्ल्या वेळार मात्र आमी मागास जाय न्ही. आमी सोलवाल्ल्या वेळार मात्र आमी मागास जाय, वय की न्ही. आमच्या मोतीन ते खंत बेजार आसतना मात्र आमी मागास जाय, वय की. आज हर एकलो अशें चिंतून देवाचो आदार होगडायता भावा भयणीनो. आमी चिंता गरजे खातीर मात्र आमी मागास जाय, ना जाल्यार मागण्याची गरज ना, ना जाल्यार मागण्याक वेची गरज ना, ह्या दुसऱ्यांक आमच्या खातीर मागोंक सांगची गरज ना न्ही. एक ल्हानसो दाखलो हांवें तुमच्या मुखार दवरलो. थोड्या दिसां पयलीं हांवें एकली बहीण म्हजे सरशी आयिल्ली आनी ती म्हणाली, फादर आनी हांव मागना. हांवें मागिल्लें पुरो, मागोवन मागोवन म्हाका पुरो जालें, मागोवन कांय म्हाका मेळोंक ना, आनी हांव मागना म्हणाली. म्हाका देवाचेर भरोसो ना, मागिल्लें म्हाका मेळोंक ना, देखून हांव मागना. तरी आमी मागिल्लें सगळें मेळा जाय न्ही आमकां. मागिल्लें सगळें मेळा जाय न्ही, नाजाल्यार आमी मागोंक नजो न्ही. कालच 3 वरांचें आमचें मागणें जालें, 10 तावन 1 वर पर्यंत दनपरा उपरांत म्हाका थोडी मेळोंक आयली. पुरा सण्यात आसलो हांव. ना फादर तुमी खंय आसात, कशें आसात म्हूण पळोवंक आयल्या म्हणाली. मागीर इल्लोसो वेळ फादर तुमकां मेळ्ळी गी म्हणाली. इल्लोसो वेळ 2 मिनिटां 2 मिनिटां म्हणटाना जायत म्हळें हांवें. आनी ती एकली भयण म्हणाली, फादर तुमकां खबर आसा गी ना गी, सुमार 1-1.5 वर्सां पयलें फादर म्हज्या पुतान तुमकां फोन केलो, पूण तुमी फोन काडिनातल्यात. कित्याक तुमी ते कश्टांत आशिल्ल्यात आनी त्या वेळार कोणें फोन केल्यार तुमी काडिनातल्यात. ताणें जायते फावटी तुमकां फोन केल्लो फादर, तुमी काडूंक ना खंय. आनी तुमकां ताणें मेसेज केल्ली, त्या मेसेजेर तुमी ताका मागता देव बरें करूं आनी देव तुज्या बेसांक घालून दी म्हणून मात्र तुमी मेसेज दिल्ली खंय. पूण तो म्हजो पूत तुमी थंय आसतना कळनासतना रेतीरेक येतालो, देवाचें उतार आयकूंक येतालो. पूण तुमकां थंय तावन भायर धाडलेल्या उपरांत तो 2 फावटी गेलो, ताका कांयच बरें जावंक ना, थंय मागिल्ल्या बरी जावंक ना. देखून तो म्हणालो, कित्याक मागचें, कित्याक मागचें, कितें मेळटा म्हणून मागचें, इतलें मागोवन म्हाका कितें मेळ्ळें. म्हणून त्या म्हज्या पुतान देवाचेर राग करन मागिल्लें मेळनातल्या खातीर ताणें जीवघात केलो फादर म्हणाली. भावा भयणीनो, 3 दाखले हांवें तुमच्या मुखार दवरले. एक भयण तिच्या गरजे खातीर मागोवंक म्हाका फोन करता, आनी एकली भयण मागोवन मागोवन तिका मागिल्लें मेळनातल्या खातीर मागणें ती सोडटा.
आनी एकलो भाव ताका मागण्यांत ती आसक्ती म्हणटा आमी ती रूस मेळोना ह्या पयल्यांच्या बरें ताका मागणें करूंक जावंक ना आनी हेराच जाग्यांनी मागणें करूंक गेल्ल्या वेळार ताका सवकासाय या दादोसकाय ह्या ताका ताच्या मतीक शांती समाधान मेळोना जीवघात करता. देखून आज मागण्या विशयांत मागच्या विशयांत आमी थोडो नियाळ करया. लुकाच्या वांजेलांत आमी वाचता 18 आवस्वर पयल्या वळींत लुकाचो वांजेल आनी आवस्वर 18 ओळ पयले तावन एक घडी ऐका जेजू कितें म्हणटा चीत दिवन ऐका. लूक चॅप्टर 18 वर्स 1 and the following. धैर्य सुखान असताना सदांच मागणे करी जाय म्हणून शिकवचे खातीर जेजून आपल्या शिसांक ही वपार सांगली. ऐकायलेंगे परत्यान ऐका हर एकल्याच्या कानांत रिगोवन दित जेजून आपल्या शिसांक सांगली ती उतरां कितें म्हणालो जेजू. धैर्य सुखान असताना सदांच मागणे करी जाय म्हणून शिकवचे खातीर जेजून आपल्या शिसांक ही एक ओपार सांगली. सबारपटी मागणे करीत जाय कुटुंबाचे मागणे करीत जाय खासगी मागणे करीत जाय सांगाता मेळोन मागणे करीत जाय विनवणेचे मागणे करीत जाय स्तुती गायनाचे मागणे करीत जाय एका दिसाचे मागणे करीत जाय वाड्या जमतीन मागणे वाड्या सांगाता मेळोन करीत जाय फिकस कुटुंबा सांगाता मेळोन सकडांनी लोकांनी मागणे करीत जाय म्हणटा आमी. थोडे फावटी आमी ती एक तुळवंत गाद आसा न्ही कालक्के तक्क कोला कट्टोडो म्हणून न्ही कालक्के तक्क कोला कट्टोडो म्हणून एक तुळवेन गाद आसा न्ही. थोडे फावटी आमी मागणे केदाळा करता हो ह्या वर्सा पावस ना देखून पावस येवच्या खातीर सकट सांगाता मेळया. ह्या वर्सा पावस चड जावन आवर आयला पावस रावच्या खातीर सकट सांगाता मेळया. ह्या वर्सा आमचे बेळें सगळें नाश जालां कसली की कीड लागल्या सगळ्या बेळ्याक तोटाक माडा सोंशेंक माडयांक देखून मागणे करया न्ही. जेजू म्हणटा धैर्य सुखान आसतना सदांच आमी मागणे करूंक जाय. देखून जेजू ही ओपार सांगता. जेजू ओपार म्हळ्यार तुका आनी म्हाका संदर्भ आमचे मुखार दवरून सांगता गणित आमचे मुखार दवरून सांगता तुका आनी म्हाका खंयचे रितीन आमच्या जिवितांत ह्या प्रमाणे आमी मागणे करीत जाय धैर्यान मागणे करीत जाय आनी आमी खळनासतना मागणे करीत जाय म्हणून ही ओपार सांगता. कितें ती ओपार एक घडी ऐका. एक शहरांत एक नीती करता एका शहरांत एक नीती करनिवसो एकलो मनीस नीती करता जज आसलो. देवाची भिरांत जावं मनशाची परवा जावं ताका देवाची भिरांती नातल्ली ताका मनशाची परवाय नातल्ली ताका नातली. त्याच शहरांत एक विधव स्त्री आसली आनी त्याच शहरांत एक विधव स्त्री आसा. ती कितें करता ही ताचे सशी केदाळा येवन अशें म्हणटली. ती विधव स्त्री ह्या नीती करता सशी सदां येता आनी अशें म्हणटा न्याय कर म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतली म्हाका राखून म्हाका न्याय कर दी म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतली म्हाका निवार अशें म्हणटाना थोड्या म्हयन्या आदीं एक बहीण म्हजे सरशें आयिल्ली आनी तिच्या शेजारची तिका दोस्तात एकलीच आसा आपल्या मतारी आवय सांगता. शेजारची तिका दोस्तात कित्याक ही अस्कत आनी मतारी एक आवय आसा तांकां विचारतलें कोणी ना तांकां बेश्टयतलें कोणी ना देखून शेजारची तांकां सबार रितीन दोशी करतात. शेजारच्या त्या जाग्यार हांव जायते पांट्यांच्या पाख्याक देवल्यात त्या माडांचे नारळ तांच्या पाख्याचेर पडटात मोडलां पडटात आनी बिरमोत ही अंकार बहीण आनी तिची म्हातारी आवय जायते फावटी ती गेली तांच्या वाड्याच्या गुरकारा लागीं गेली पूण गुरकारान तांकां न्हीद कर नेवना. फिरकस बाजरी लागीं सबार फावटी गेली पूण तांणी न्हीद कर नेवना. पोलीस स्टेशनार वचून पोलिसांक तांणी दूर दिलें तांणी न्हीद कर नेवना. कोणाय तिका न्हीद मेळनातल्या वेळार ती म्हजे सरशीं धांवून आयली आनी म्हणाली फादर अशें जाता फादर दुस्मानांच्यो दोशी फादर
वाड्या घरातावनी या वाड्याच्या गुरका रातावनी या विगा रातावनी या पोलीस स्टेशनांत पोलीस इन्स्पेक्टर रातावनी म्हाका कांय न्याय जावना पाहिजे. हांवें कितें करीत हांवें कितें करीत ह्या परिस्थितींत तुवें आनी हांवें कितें करीत जाय. हांगा कितें करता ही विधव स्त्री येता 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 पळया मुखार आयका. जायतो काळ पर्यंत ती ताका दोस्ता नीती कर तिका कानच हालयना जालो. होय जायते बडी ती गेली. थोडे बडी पळय आमी येता ऑफिसाक काम जायचें जाल्यार मेजा पोंदा दिवचें न्ही नाजाल्यार काम जायना. पूण आमी घट्ट रावता ना दिना काम जाता की नांगी पळया म्हळ्यार दिना म्हळ्यार येवन बसल्यार हर एक दिसा येवन बसल्यार म्हाका ताका लज भोगता न्ही. हो मनीस ही बहीण येवन सदांय म्हाका दोस्ता म्हणटाना हिचे पयशे नाका म्हाका हिचे लॉन्स नाका म्हणून तक्षण दस्खत घालता आनी पेपरा मुखार धाडटा न्ही. म्हाका आतां उडास आसा म्हाका अर्द मेळ्ळ्या वर्सा 20 वर्सां पयलींची गजाली 1990 आनी हांव आसलें त्या मिसांग गांवांत आमकां एक ल्हानशें कॉपेल बांदूंक जाय आसलें. कॉपेल आनी त्या कॉपेल बांदूंक आमी अर्जी घाली पंचायताक अर्जी घाली पूण ते आमकां कॉपेल बांदूंक परमिशन दिना जालें. 1 फावटी 2 फावटी हप्त्यांत 4-5 फावटी गेल्यार ना. ते आशेताले लॉन्स ह्या पात्रापाकडे बरे पयशे आसात लॉन्स दिल्या शिवाय आमी परमिशन दिना आमी परमीट दिना ह्या ते कॉपेल बांदूंक तांकां आमी परमिशन दिना म्हणून ओगीत आसले. आनी म्हजो सांगाती पात्राप तिके हट्टी एकदम हट्टी तो म्हणालो कित्या दिनान पळया. सदांय वचून त्या ऑफिसराच्या मुखार बसलो. सदांय बसलो. 1 दीस 2 दीस न्ही 1 हप्तो न्ही म्हयनोभर सदांय वचून बसलो. कितें जालें ना जाता फाल्यां खंडीत जाता म्हणून फाल्यां ये म्हणा आनी परतून फाल्यां दुसऱ्या दिसा गेलो बसलो. हो काल ते येवन आतां तांचे वरी जावना फाल्यां खंडीत करून दिता म्हणा. तशें फाल्यां म्हणून पळय म्हणटा नाळे ಎಂದು गणपतीಗೆ मद्वे ಆಗ್ಲಿಲ್ಲ म्हणटात पळय आमच्या कन्नड भाशेंत तशें हो गेलो 1 म्हयनोभर बसल्या रे. हाका न्याय मेळोना नीत मेळोना. थोडे फुडें म्हजे सशी म्हणालो तो पदजेरी म्हाका असो राग येता गे आमचो म्हज्या हातांत एक पिस्तूल आसला तांकां थंयच लागाड काडया म्हण जाता म्हणटालो. म्हळ्यार तितले सतयताले जाल्यार भावा भयणीन हांव तुमकां सांगता एकच एक पयसो दिनासतना 1 हप्तो न्ही 1 म्हयनो जाल्यार वडना पयसो एक लोन्स दिनासतना खंडीत परमिशन मेळटा. घेता म्हणून बसलो त्या ऑफिसराक हाका पळोवन आनी दुसऱ्यांनी ताका पळयतना हो सदां येता सदां येवन बसता आमची मर्याद काडटा. हो हाका कशी मर्याद ना लॉन्स दिवंक हाका कांय मर्याद ना आमची मर्याद काडटा म्हणालो आनी सायन करून एकच एक पयसो दिनासतना आमकां परमिशन ताणें दिलें. त्याच प्रमाणे हांगा कितें आसा जायतो काळ पर्यंत नीती करता तिका कानच हालयना जालो. नीती करता तशी येता जाल्यार तो कान हालयना जालो. आनी पूण अक्रेक आपल्या इतल्याक तो म्हणा लागलो. अक्रेक निमाणे तो नीती करता कितें म्हणटा आयका. देवाक हांव भियेना म्हाका देवाची कांय भिरांत ना आनी मनशाक हांव लेखीना आनी खंयच्याय मनशाक हांव लेखीना. तरी हे विधव स्त्री येता आनी म्हाका दोस्ता दोशी खातीरपुणी हांव तिका नीत करून दितलो. ओ ही येवन म्हाका दोस्ता किरकिरी बायल दोस्ता म्हाका देखून हांव तिका नीत करून दितलो. ना जाल्यार ती परत्यान हांगा येवन म्हाका विरार कर म्हजो जीव खातेली. पळया न्ही ही राराय कोणाक जाय हे बी दांड सोड तिका न्ही. साबारपणी आमच्या घरांनी कोणी भीक मागोवंक आयल्यार न्ही आमी कितें करता परत्यान येताना ताका कितें दिवन दांड सोडणे न्ही. साबारपटी आमी तशें म्हणटा ताका कितें आसा दिल्लें दिवन वचो न्ही मार वचो न्ही म्हणटा न्ही. ही किरकिरी खंयची न्ही देखून वय नीती करता ताका सोसूंक जायना भाव भयणीनो. ती राराय सोसूंक जायना ताका देखून तो देवाक भियेना पेल्याक लेखीना पूण ती ही राराय सोसूंक जायनासतना कितें करता
देवाचे उतार म्हणटा उपरांत सोम्यान म्हणले आता तो नीत करून दिता देखूनच ही एक ओपार सांगून सोमी म्हणटा त्या खोट्या नीती करतान कितें म्हणले ते तुम्ही आयकले न्ही. देवाक भियेनातल्या मनशाक लेखिनातल्या आणि मोगान न्ही विश्वासपणान न्ही त्या विधो स्त्रियेच्या गरजांत पावोन न्ही त्या खोट्या नीती करतान इराराय सोसूंक जायनासतना कितें केलें तुम्ही आयकले न्ही वे. तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस रात बोब मारतेल्या आपल्या विसलेल्यांक देव नीत करून दिवचो ना गाय. एक कोटो नीती करत देवाक भियेनातलो मनशाक लेखिनातलो एक नीती करत या विधो स्त्रियेक ताका नाका जाल्यार ती राय सोसूंक जायनासतना नीत करून दिता जाल्यार जेजू म्हणटा दीस रात बोब मारतले आपल्या विसलेल्यांक देव नीत करून दिवचो ना गाय. आणि तांकां आदार दिवच्यान तो आनीकी गळाय करीत गाय. तांकां आदार दिवच्यान तो आनीकी गळाय करीत गाय. हांव तुमकां सांगता बेगीच तो तांकां नीत करून दितलो. बेगीच तो तांकां नीत करून दितलो. तरी मनशापूत येतलो तेन्ना संवसारांत ताका भावार्थ पळोवंक मेळटलो म्हूण तुमी चिंता. देव नीत करून दितलो. देव खुणान दाखोवन करून दाखयतलो. देव विजमेता अजापां विचित्रां करून दाखयतलो जाल्यार तुमी म्हणटा इतलें कर्ण दाखयल्यार देवान आमची जायती मागणी आयकल्यार जेजू म्हणटा मनशापूत येतलो तेन्ना संवसारांत ताका भावार्थ पळोवंक मेळटलो म्हूण तुमी चिंतात. आमची ती गजाल पळया. देवान आमच्या जिणेंत कितलीं विजमितां विचित्रां अजापां केल्यांत कितलीं गडितां कितलें बरेंपण केलां जाल्यार आमचें तें भावार्थ आसा गी. कार्य जालें वयस मेलो ताच्या सांगता आमचो भावार्थ ती मायाक जालो नेंगी. भावा भयणीन आज जेजू तुका आनी म्हाका जायत्या गडितां मुखांतर आमचो भावार्थ दाखोवंक आपोवणें दिता. आनी भावार्थ दाखोवचो म्हळ्यार मागण्यान तो दाखोवचो मागण्यान. आणि ताच्या पयलीं आमी आयकलें देव नीत करून दिता खंडीत दिता. हांगात केदाळे मागण्याक येवची एकली बहीण. हो तुम्ही ते मागण्याक येतात वय तुम्ही खंय इगर्जेचे सोड या ताका आतां भायर घाला थंय तुम्ही कळनासतना रेत्रेक येतात म्हणून जायतीं तांकां दोस्तालीं पुरपुरतालीं तांच्या विशयांत दुसऱ्यां कडेन खबरो करतालीं. आदल्या हप्त्यान एका भयणीन म्हाका फोन कर सांगलें फादर तुमी एकदी सांगिल्लें म्हाका उडास आसा. कोण पळय तुका आज केणटात कोण पळय तुका आज कंटाळटात कोण पळय तुका आज तुझ्या विशयांत हेरांक दुरां दितात या खबरो करतात. 301 दीस हांगा येवन पावतलीं म्हणलें उतार सत जालां फादर म्हणाली एकली बहीण. 2 दिसां पयलें म्हाका फोन कर. हांवें इतलें सांगलें कोणी तुका आज आसतात जाल्यार कोणी तुका आज खेणटात जाल्यार कोणी तुका आज दोस्तात जाल्यार तुका आले देवा लागीं माग. तूं देवा लागीं माग. तांकां हांगासर येवंक गरज पडटली. तांकांय देव धरणीक शेवटयतलो. ह्या खंयच्या मारेकार पिडेक तांकां बली करतलो. या तांकां दुस्मानाच्या हातांत घालतलो. या तांकां रीण फारीक करूंक जायनातली परिस्थिती हाडटलो. या तांकां जावं पुरो कितें वायट तांकां दसतलें खंडीत जावन. फाटल्या हप्त्यांत हांगा येवंक बी येतात तें हांव रेतीर मंदिर आसतना तांच्या खातीर जायते फावटी ती हाडून आयली. आंगार येता आंगार येता आंगार येता म्हणून. आतां हांगा तांकां चड पयस ना. हो जागो चड पयस ना. फाटल्या हप्त्यान म्हाका फोन करून सांगतात फादर आंगार येवचें चड जालां फादर. फादर तुमी येतात गे. हांवें सांगलें आमी येवची गरज न्ही तुमी येवची गरज जाता. आमी तुमचे सरशी येवची गरज न्ही तुमी देवा सरशी येवची गरज जाता. तुमी म्हाका घरा आपयतात तुमी घरा वय ना फादर जाल्यार कार धाडटा. तुमी म्हाका कार धाडची गरज न्ही तुमी कार करन कारा सांगता देवा सरशी येवची गरज म्हळ्यार हांवें तांकां. तुम्ही म्हाका कार धाडन हांवें कार काडून येवन कारार बसून तुमचेर येवची गरज न्ही. तुमी त्या कारार बसून खंयसर मागण्या जाता खंयसर देवाची उतार प्रगट जाता थंय येवची गरज म्हूण सांगलें हांवें तांकां. देखून उक्त्यान सांगता धैर्यान सांगता भाव भयणीन. जेजू म्हणटा इतलें बरेंपण तुमकां जालां निमाणें कितें म्हणटा जेजू हांव तुमकां सांगता
बेगीन तो तांकां न्हीद करून दितलो, तरी मनशा पूत येतलो तेन्ना संवसारांत ताका भावार्थ पळोवंक मेळटलो म्हूण तुमी चिंतात? इतलें बरेंपण जावन इतलें अजाप अमितमितां करनी, जायत्या मागण्यांक देवान खाण दिवनी, तुमकां विसारलेलें दिवनी, जायते फावटी आमी आमचो भावार्थ सांबाळिना. पळय देवान म्हाका बरें केलां, देवाच्या कामांत हांव मुखार सरता, देवाच्या सेवेंत हांव आदार दितां. कितले फावटी आमी फाटीं सरता. जगस भाव भयण जेजू ओपार दिता. आमी ओपार दिल्यार वो कितें नंजे वंगता, वो कितें आमकां कोंकता, वो कितें आमकां डोस दिता, वो डोस न्ही. जेजून दिल्ले डोस गे, जेजून नंजे वंकल्यो गे. जेजून तुका आनी म्हाका समजोवच्या रितीन ओपारी गडितां दाखले, आमच्या दोळ्या मुखार दवरले. देखून हें गडीत आतां अशें सांगून कशें तुवें आनी हांवें आमी म्हाका जाय. लुकाच्या वांजेलांत 11वा वस्वर आमी वाचता, 5व्या वळींतावन. लुकाचो वांजेल 11वा वस्वर 5व्या वळींतावन. आतां ती ओपार आमी आयकली. आतां लुकाच्या वांजेलांत जेजू आनी एक ओपार आमच्या मुखार दवरता. कितें ती ओपार ही घडी आयका. लुकाचो वांजेल 11वा वस्वर 5वी वळ. लूक चॅप्टर 11 and verse 5. उपरांत जेजू तांकां सांगी लागलो, उपरांत जेजू तांकां सांगी लागलो, तुमचे मदें एकल्याक एक इश्ट आसा म्हणून चिंत्या. आनी तो मध्यानेर, आनी तो तुमचो इश्ट कितें करता. मध्यानेर ह्या इश्टा सरशी वेता, आनी एका ताच्या इश्टा सरशी वेता, आनी म्हणटा इश्टा म्हाका 3 उंडे तूं उसणें दी. मध्यानेर रातीर आपणाक गरज आसा म्हूण समजून ताच्या इश्टा सरशी वेता आनी म्हणटा इश्टा म्हाका 3 उंडे उसणें दी. कित्याक पयनार आसलेलो म्हजो एक इश्ट अवचित आमगेर येवन पावला. रातारात मध्यान राती पयनार आसलो म्हजो एकलो इश्ट अवचित घरा येवन पावला. आनी ताका वाडतो म्हणल्यार म्हजे लागीं कांयच ना. ताका बुकेक इल्ले वाडतो म्हळ्यार ताका कितें दिया म्हळ्यार म्हजे लागीं कांयच ना. आनी चिंत्या तो ताचो इश्ट भितर तावन साप दिवन तो इश्ट भितर तावन तो इश्ट कितें जाप दिता आयका. म्हाका दोशी नाका. दाराक खीळ घाल जाल्या म्हाका दोशी नाका. दाराक खीळ घाल हांव भितर न्हिदलां. आनी म्हजी भुरगीं म्हज्या पासलेन न्हिदल्यांत म्हाका उठोवंक जायना. हांव उठल्यार आतां म्हाका धर म्हज्या हातांत धर न्हिदलीं भुरगीं उठतात. म्हाका दोशी नाका. आतां उठोवन ताका कांय दिवंक म्हज्या वरवीं जायना. देखून आतां उठोवन हांव न्हिदेच्या मालार आसा. हांव न्हिदलां खीळ घालून जाल्यार भुरगीं म्हज्या हाताक धर म्हज्या पासल्यान न्हिदल्यांत म्हाका उठोवन आतां दिवंक जायना. हांव तुमकां सांगता. पूण जेजू म्हणटा हांव तुमकां सांगता. इश्टाक ते पसत उठोवन तो कांय दिवचो ना जाल्यार आपलो इश्ट मोगाचो इश्ट म्हाका गरजे पडचो इश्ट म्हज्या जाबार गरजेंत म्हाका पावलो इश्ट म्हूण चिंतून इश्टा खातीर तो दिना जाल्यार लज नासता ताणें विसरले खातीरपणी मोद्याने रातीर लज नासतना न्हिदल्यांत गाड न्हिदेंत आसात म्हूण समजून लज नासतना मर्याद नासतना आयला. लज नासतना ताणें विसरलेले खातीर उठतलो. तो उठतलो आनी ताका जाय तितलें दितलो. पळया निंगी करंदाय निंगी कित्याक जाय करंदाय अशें म्हणटाना थोड्या म्हयन्या आदी 4-5 म्हयन्या आदी सुमार वेळ जाला. संजेर सुमार 8 उतरल्यांक ताच्या पयलें सगळो दिसभर जायत्या जाणांक मेळोवन सुमार 8 ग्रूप आयिल्ले 8 पंगड आयिल्ले म्हाका मेळोवंक. सकाळांक मेळोन सांजेचें मागणें जावन जेवण जावन हांव न्हिदोंक गेलां पुरासनेन. आनी त्या वेळार गेटीक बीग घालून हांव भितर न्हिदोन आसा. वयल्या वयर फोन आनी ते फोन कोणाचे 6 वरार म्हाका मेळोवंक येता म्हणल्यार भावाचे. हांव ताचे खातीर राखलो 6 वरां 7 वरां 8 वरां पर्यंत राखलो. वो येवंक ना. देखून वो येना. साबार जाण येता म्हणटात मागीर येनात. पूण येनात म्हूण सांगनात. हांव येता फादर म्हणून फोन कर मागीर येनासतना रावतात. येना म्हूण सांगनात. तशें थोडे बरें राखलें आसा. आनी 8 वरां मागीर वो गेटी कडेन येता आनी भायर पावस येता. पावसांत बायकाचेर तो आनी ताची आवय दोगांय येयल्यांत. आनी म्हाका फोन कर म्हणटा 8 वरार. हांव पुरासाने न्हिदलां मात. आनी तो म्हणटा फादर हांव गेटी भायर आसा.
हांव गेटी भायर आसा. हांवें सांगलें तूं सोवर येता म्हणलो सब आतां 8 जालीं, आतां आमचें मागणें जावन जेवण जावन तेर्स जावन हांव आतां न्हिदलां 8 पडलां, तूं आतां आयलाय. फादर हांव बायकार आयलां, म्हजे सांगता म्हजी आवय आयल्या फादर, आमी गेटी भायर आसा फादर, गेटीक बीग घालां फादर. अय्यो आतां कितें करचें? खुशी ना म्हाका त्या वेळार तांकां मेळोंक, पूण पावस येता, गेटीक बीग घालां, वो वयल्या वयर फोन मारनंत आसा, फोन करनंत आसा. फादर हांव आयलां, म्हणजे सांगता म्हजे आवय केपोणान आयलां, आमी बायकार आयल्या, पावस येता, छत्री धरून आयल्या. अय्यो अय्यो वयल्या वयर म्हाका सांगूंक लज दिसना. कितें करचें? उठलो, परत्यान न्हेसोन भायर आयलो आनी दार काडलें, गेटीचें बीग काडलें, गेट उक्ती केली आनी राती 8 वरां उपरांत भिजोन आयल्या त्या बाबाक आनी ताच्या आवयक राती मेळ्ळो. आता तुम्ही चिंतू बरो, कितल्या मोगान निंगी, कितल्या हुस्को, कितें हुस्को फादर जिरीक तांचेर. मोगान हुस्को न्ही, वयल्या वयर फोन, वयल्या वयर गेट बडयतात, वयल्या वयर तुका न्हिदोंक सोडिनात. इराय एपट्यांका मेळया, एपट्यांका मेळो नाका, हांचे लागीं उलो नाका धाडया आनी परत्यान गेटीक थालें मारन बागला कीळ घाल मागीर न्हिदया. निंगी कोणी दोशिनात निंगी. अबा हे आमकां समजता, तुकाय समजता, म्हाकाय समजता. हाची इराराय नाका म्हाका, हाची करनाय नाका म्हाका, एक पटी दंड सोड्या निंगी. देखून जेजूनी तसलेच ओपार दिली. एक इश्ट अनेक इश्टाच्या घरा येता, आपल्या गरजे खातीर येता, मोत्याने रातीब येता. कित्याक ताजो अनेकलो इश्ट पयना रायला, भुकेला, ताका दिवंक ताचे कडेन कांयच ना. आनी त्या दळा ताच्या अनेक इश्टा लागीं वचून, ताच्या घरा लागीं वचून 3 उंडे म्हाका उश्णें दी म्हणटा. त्या इश्टाक ताणें एक कारण दिलें, ना दाराक कीळ घाल्या, ना हांव न्हिदलां, म्हजीं भुरगीं म्हज्या पासल्यान न्हिदल्यांत, म्हाका उठोवंक नाका. जाल्यार ताका मोड ना जाल्यार हाजी कारण जाय. इश्टागात ते पासत उठोवन तो खाय दिवचो ना जाल्यार लज नासतना आनी तो वेळ समजनासतना मोद्यान रातीर ताका मर्याद नासतना घरा येवन दार बडोवन म्हाका उठयता. त्या खातीर पण तो दितलो म्हणटा. देखून ह्या ओपारी वरवीं आमकां कितें समजता? मुखार एका 9व्या वळीन तावन 13वी वळ, लुकास एवांजेल 11वा वसवर वळ 9 तावन 13, लूक चॅप्टर 11 वर्स 9 to 13. देखून हांव तुमकां सांगता, देखून सांगता, जेजू तुका आनी म्हाका सांगता ह्या ओपारी मुखांतर. ही दुसरी ओपार आतां आमी आयकली. जेजू आमकां सांगता, मागा आनी तुमी घेतले, मागा आनी तुमी घेतल्यात. लज नासतना मागा देवा लागीं, मर्याद नासल्यार म्हणणी मागा देवा लागीं. खंयचो वेळ म्हण तुमी पळय नाकात, मागा. साबारपडी आमी चिंता, आतां मागल्यार देव आयकात गे, ना आतां मागल्यार देव आयकोंक ना गे. देवाचें उतार सांगता आमकां किर्तन 121 साम 121 3ऱ्या वळीन तावन, देवा कडेन मागूंक वेळ ना भाव भयणीनो, खंयच्याय वेळार आमी मागयेत, खंयच्याय वेळार आमी मागयेत. तो निदाना, तो जेमेना, तो तुजो आनी म्हजो आमचो इस्रायल असो राखनो म्हणटा देवाचे उतार. एक आयका, किर्तन 120 आनी 1 3ऱ्या वळीन तावन, तो तुझे पांय निसरूंक दिवचो ना, जो तुका राखता, जो तुका राखता, जो तुका राखता, तो निदाना, तुका राखता तो निदाना, ना इस्रायेलीचो राखणो निदाना, ना इस्रायलचो राखणो निदाना, जेमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो, सर्वेस्पर तुजो राखणो, तो तुका सावळी तो दिता, तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक सर्वेस्पर आसा, तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य देखून दिसाचो सूर्य तुका त्रास दिवचो ना, आनी रातचो संद्रीम तुका रातचो संद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. पळया न्ही. देखून आमच्या कोणाय लागीं मेळोंक आमकां टायमींग जायचे न्ही. ताका फोन करून वचचे, ना जाल्यार आमकां बय. पण देवा लागीं मागूंक, देवा लागीं विचारूंक भावा भयणीनो टायम ना. म्हळ्यार खेदाळय खंयच्याय घडये, हर एक घडये आमी देवा लागीं मागोंक विचारूंक फाटीं सरचें न्ही. सकाळीं न्ही, हांवें मागचें सकाळीं मात, हांवें मागचें सांजेर मात, ना हांवें मागचें सकाळीं 3 वरां उठोन मात, ना. देखून तूं फाटीं वच लुकाच्या एवांजेलांत जेजू म्हणटा 9व्या वळींत, हांव तुमकां सांगता, कित्याक मागता तो हर एकलो घेता, मागता तो घेता. भावार्थान मागा, देवाच्या मोगान मागा, देवाच्या भरोसे दवन मागा. कित्याक एक खोटो मनीस खोटो नीती करत न्याय करून दिता तरी, एक इश्ट ताका खुशी ना तरी उठोवन दिता तरी,
देव तुजो आनी म्हजो मोग करचो देव, तुजो आनी म्हजो रचणार देव, तुज्या हर एका गरजेन पावसो देव, तुका आनी म्हाका राखोवन आसो तो देव खंडीत दिता. देखून मागा आनी तुमी घेतल्यात आनी सदां तुमकां मेळटलें. सदां तुमकां मेळटलें. बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. देखून सबार फुडें आमकां मागोवंक कळना. आतां हांवें सांगलां आमच्या घरांत ट्रिनिटी घरांत हर एका शुक्रारा सकाळीं 10 1 पर्यंत मागणें जावनूच आसा. आनी सुरू आतां थंय घरांत जागो पावना. काली मागण्या वेळार 40 वयर आसले आमी, सगळें घर भरुल्लें आनी तांचे तेसावां घेवन ती येतात आनी तांचे तेसावां घेवन येतात आनी दुसऱ्यांनी तांच्या तेसावां खातीर मागासय म्हणून ती रडटात. देखून पयलें हांवें सांगलें, हांवें तांकां मागोवंक शिकयलें. म्हळ्यार आमी कशें मागता, दुसरीं कशीं मागता तें आयकोन आमी तशेंच मागया, तशेंच आमी धैर्यान उसारया. आज भाव भयणीनो, आतां 2-3 म्हयन्यांनी मेच्या 22 तारखे उपरांत आमी हर एका शुक्रारा विनवणेचें मागणें सुरू केल्लें. हर एका शुक्रारा ते आमच्या ट्रिनिटी घरांत सकाळीं 10 जावनूच आसा. आनी आतां आयिल्लीं कितलींशीं जाणां मागोवंक शिकल्यांत. सुरू तांकां मागोवंक बेन दिसतालें. हे शब्द मेळनातले, कशें मागचें, कितें मागचें, कोणा खातीर मागचें म्हणून. आतां पळयतना आमचो मागण्याचो वेळ गेल्लोच कळना. 10 वरार सुरू केल्लें मागणें 1 वरार कितले बेगीन संपता, कितले बेगीन आखेर जाता म्हणलें कळना. कित्याक हर एकल्या मागण्यांत उर्बेन उमेदीन मागता आमी. आनी हर एका शुक्रारा तें मागणें सोलोवन व्हरना साव, वेळ गेल्लोच कळना. कित्याक एक पटी आमी पळय आमचे भाव एकामेका खातीर मागतात, आमचे भयणी एकामेका खातीर मागतात, पळय दुसऱ्यांचो हुस्को दवरून मागतात, दुसऱ्यांचो मोग दवरून मागतात. देखून भाव भयणीनो, खंडीत जावन देव तुजे आनी म्हजे आमचे मागणे आयकता. देखून जेजू म्हणटा मागा. आनी मागतना आमी कशें मागचे? थोडे पटी आमी स्वार्थान आमी अशेंच मागता न्ही. तुमी आयकलां जावं पुरो, एक फावटी एकली आवय मागोवंक गेली खंय. एक आवय आपल्या दुवे खातीर मागोवंक गेली खंय. आनी जेजू मुखार दिंबी घाल म्हणाली खंय, जेजू हांव आयल्या मागोवंक, म्हजे खातीर न्हय, म्हज्या दुवे खातीर. जेजू हांव आयल्या मागोवंक, म्हजे खातीर न्हय, म्हज्या दुवे खातीर. म्हाका कांय दिनाका जेजू, म्हाका कांय दिना जाल्यार व्हडणी, पूण म्हज्या दुवेक बरो गोव दी जेजू म्हणाली खंय. दुवेचो बरो गोव हिका कितें जायचे? म्हाका कांय नाका जेजू, म्हाका कांय दिवचें नाका जेजू, पूण म्हज्या दुवेक एक बरो न्हवरो दी, गोव दी. म्हळ्यार बरो गोव दुवेक मेळटा आनी बरो जावंय मेळना. थोडे पटी आमी जेजूची परिक्षा करता, देवाची परिक्षा करता न्ही. देव तिके पेद्दा या बेप्पा म्हण चिंता. वाव. देखून आमी मागतना भाव भयणीनो, मातेवाचो वांजेल 18 वर्सवर 20 वळ आमकां सांगता, मॅथ्यू चॅप्टर 18 and verse 20. तुवें आनी हांवें आमी कशें मागोवंक जाय? एक घडी ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 18 and verse 20. मातेवाच्या वांजेलांत 18 वर्सवर 20 वळ जेजू म्हणटा, जंय 2 वा 3 म्हजे नांवी सांगाता मेळटात, 2 या 3 म्हज्या नांवान सांगाता मेळटात, थंय हांव तांचे मद आसा, हांव तांचे मोदे घात, थंय हांव तांचे समेत तांचे संगी आसा. देखून सांगाता मेळचें गरजेचें. साबारपणे आमी आयकलां न्ही, तूं तुजें मागणें कर आनी तूं न्ही दे. हांव म्हजें मागणें करतां आनी हांव न्हिदतां न्ही. गोवान बायलें सांगचें, ह्या बायलेन गोवा सांगचें. पण जेजूचे उतार सांगता, खंयसर 2 या 3 सांगाता मेळटा थंयसर हांव आसा. देखून सांगाता मेळचें गरजेचें. देखून हांवें जायत्यांक उलो दिला, तुमी म्हाका फोनार सांगतात फादर म्हजे खातीर मागा, तुमी म्हाका SMS धाडटात फादर ह्या इराद्या खातीर मागा, आनी थोडी म्हणटात फादर तुमी मागल्यार पुरो. हांवें सांगलें ना. देवाचे उतार सांगता, खंयसर 2 या 3 म्हज्या नांवान सांगाता मेळटात. देखून सांगाता मेळचें गरजेचें. हांवें सांगचें ये तुमकां हांगा येवंक जायना जाल्यार आमी येता, तुमी खंय आसा थंय आसा, तुमचें सांगाता मेळोन आमी मागता. पूण सांगाता मेळोन मागचें गरजेचें. एका मोनाचीन जावन मागचें गरजेचें. देवाचे उतार वांटून घेवन देवाच्या उतरांचेर आमचो भावार्थ स्थिर करून मागचें गरजेचें. देखून कोणाक केवळ मागणें करून सांगनाका. तरी जेजूच्या शिसांनी कितें म्हळें आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत 11 वर्सवर आनी पयल्या वळीन तावन. लुकाचो वांजेल 11 वर्सवर पयल्या वळीन तावन जेजूक शिस अशें सांगतात. कितें सांगतात एक घडी ऐका. लूक चॅप्टर 11 verse 1 and the following. एक पावटी जेजू एक सुवातेर मागणें करनासलो. जेजू एका सुवातेर मागणें करनासलो पळोवन
मागणें जातच शिसामदल्या एकल्यान शिसामदल्या एकल्यान ताचे लागीं सांगलें, ताचे लेगी म्हळें, सोम्या जो हांव आपल्या शिसांक शिकयलेले बरी, तूं आमकांय मागणें करूंक शिकय. साबार फावटी तुम्ही बसले चिंता जावंक पुरो, अशेंच म्हाकाय मागणें करूंक कळलेलें जाल्यार, अशें म्हाकाय देवाचें उतार दिवंक कळलेलें जाल्यार, अशेंच म्हाकाय देवाचें उतार खाण वेगी वाचूंक कळलेलें जाल्यार. हांगा एक बहीण देवाचें उतार वाचचें पळोवन आनीकली आवय म्हणटा खंय, म्हज्या पुतांनी अशेंत वाचलें जाल्यार म्हज्या पुताकी कित्याक वाचूंक जायना, ताणें अशेंत मुखार येवन वाशी येत न्ही. शिसांनी पळयलें जेजूक मागचें, जेजू मागोन आसतना शिसांनी पळयलें. आनी शिस कितें म्हणटात, सोम्या आमकांय मागणें करूंक शिकय. साबार फावटी न्ही पयल्या कुंभाराची तयार जावन आमी भुरग्यांक शिकयता, दोतोर शिकयता. कितें शिकयता? दोतोर न्हू. ती काल पयलो कुंभार मेळटा पर्यंत मागीर दोतोर न्हू गुडो सडल्या, दोंगर सडल्या न्ही. ती बाय हार्ट कन कितें म्हणटात, कितें सांगतात तांच्या मतीक वचना. या आमी वडिलांनी करची मागणी आमच्या मतीक वचना, त्या कोणाकी समजनात. माना मंत्र नम्मेल्लार तंत्र, आनी ताका कुतंत्र म्हणटात. तांचो अर्थ ना. खाली जिबेच्यात तुदेर तावन मात येतात. देखून मागणें म्हणटाना ಒಟ್ಟು ಮನ ಮಂತ್ರ घाल्या पावना कोणी घालतात. तातूंत जेजू म्हणटा न्ही, आमी वाचता मातेवाच्या वांजेलांत 16 वस्वर एक ऐका. मातेवाचा वांजेल 16 वस्वर 5व्या वळीतावन जेजू म्हणटा न्ही, तुम्ही मागताना कपाट्या सारखी जायनाकात. थोडे पडे आमी काली दाखयचे म्हणून तो आयलो ताणे म्हाका पळयचे मागचें पळयचे देखून हांव इल्लो वेस घालता सोकडा मुखार न्ही. कापाटी जायनाकात. आपणाक मनशांनी पळोवचे खातीर सिनेगोगांनी आनी रस्त्याच्या कोनशांनी उबे रावून मागूंक तांकां थोडे काल दाखोवच्या खातीर हांव भक्तिवंत, हांव शांत, हांव देवोत. भितर कुसाडाय, मोनांत राग मोसोर, काळजांत हंकार गर्व आनी कुडींत सरब. दाखोवंक मात्र हांव भक्तिवंत, हांव देवोत, हांव जिव शांत. जिवसपुरीचे तुका आनी म्हाका न्ही. देखून जेजूच म्हणटा तुमी मागताना कापाट्या सारकीं जायनाकात. आपणाक मनशांनी पळोवच्या खातीर सिनागोगांनी आनी रस्त्याच्या कोनशांनी उबे रावन मागूंक तांकां चड खोशी. खरेंच हांव तुमकां सांगता, जेजू म्हणटा खरेंच हांव तुमकां सांगता, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळोन जाला. देखून जेजू मागताना कशें मागतालो आतां फाटीं वसा लुकाच्या वांजेलांत 11 वळी 1. ओरे विंगड लिपोन कोणाकच कळीत नातल्या बरी शिसांक म्हणटालो तुमी तुमचें काम करा वसा. आनी तो विंगड येतालो, सकाळी कोणूच दोशी नातल्या वेळार. देखून गुपित देवा लागीं मागोंक एकामेका म्हळ्यार देवा थंय संबंध तुजो जोडूंक तूं एकल्यानच मागोंक, दुसऱ्या मुखार न्ही. विंगड कशें जेजू गेलो ऐका. एक पावटी जेजू एक सुवातेर मागणें करनासलो. मागणें जातच शिसा मदल्या एकल्यान ताचे लेगी म्हळें. जेजू मागणें करना आसचो पळोवन शीस म्हणटा, शिसां पैकी एकलो म्हणटा, ताणें म्हळें सोम्या जुवान आपल्या शिसांक शिकयलेले बरी तूं आमकांय मागणें करूंक शिकय. पळय देखून सबारपणे आमी शिकयली ती दोतोन आमकां सारकी समजून मेळना. हांवें सांगलां तुमकां म्हज्या सेमिनारीक वेच्या पयल्या 12 वर्सां जे कितें दोतोर आमी शिकयली म्हज्या तकलेक वचोना. ह्या सेमिनारीन 16 वर्सांक जे कितें शिकलो म्हाका कांय समजोना. पण जेन्ना देवाच्या उतरां वरवीं हर एक सता, देवाच्या उतरां वरवीं हर एक दैवीक गुट, देवाच्या उतरां वरवीं देवाची खरी वळख, जेजूची खरी वळख, पवित्र आत्म्याची खरी वळख म्हाका उगडापी जाली.
आज म्हजे मागणे जिबेच्या तुदेर तावन येना भावा भयणीन. हांव सांगता तुमकां, सेमिनारीक वेच्या पयले 12 वर्सां खाली जिबेच्या तुदयेर मात्र आसले म्हजे मागणे. सेमिनारींत आसतना 16 वर्सां म्हजे मागणे खाली मोतीन तावन मात्र येताले, काळजान तावन येनातले. पूण आज हांव सांगता, देवाचें उत्तर जाणा जाल्ल्या उपरांत, देवाक वळखल्या उपरांत फाटल्या 16 वर्सांत मागणे काळजान तावन येता. देखून म्हजे हर एक कंतारां तुमी पळया, त्या कंतारांत कितें तुमकां गुंडायेन तुमकां समजता पळया. हर एका शिकोवणेन पळया ती गुंडाय, हर एका शिकोवणेचो सारांश म्हणटा आमी, ती तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक गुंडायेन समजोवची. आमी आदल्या हप्त्यान गोंयांत आसल्या, आयतार आमी पैंगण गेले. हांव 10 वरांचो 10 वरांचे पयन रस्ते सारके नात. आनी सोमारा मंगळारा रेतीरेन थंय इतलो लोक गी 1000 वयर लोक कुडसाला दोनी दीस. आनी टीव्हीचेर देवाचे उतार आयकून आनी थोडी येवन म्हणाली, फादर देवाचे उतार तुमी पयले पटी 3 देवा विशयांत इतली बरी शिकोवन गुंडायची शिकोवन आमच्या जिवितांत आमी आयकोना फादर. आनी थोड्यांक तांकां कोणी बेश्टायलें खंय, तुमी वचून जो ताज्या रितीर एक म्हणून. ताका ती व्हडली व्हडली शिकल्ली, व्हडले व्हडले बिझनेसमॅन, ग्रेस्त मनशां, जाल्यार ती म्हणाली खंय धैर्यान म्हणाली, ताजे सारको तुमी आमकां सगळ्या आख्ख्या गोंयांत एकलो दिया, ताका आमी हांगा येवंक सोडिना म्हणाली खंय. ताजे सारको सगळ्या आमच्या गोंयांत एकलो दिया आमकां, आमी ताका मंगळूर तावन हांगा येवंक सोडिना म्हणाली खंय. म्हळ्यार हांवें म्हाकाच पुगारचें न्ही, तुमचो लोक देवाचे उतार आयकून. एक जुजे म्हणलो, भाव भयणीनो, तो रस्त्यार कपडां विकता गोंयांत. सिजना वेळार ट्युरिस्ट येतना ते रस्त्यार एक झोपडें घालून तो कपडां विकता. पूण सदांय तो टीव्हीचेर साहित्यपटी देवाचे उतार आयकता. आनी ताणें म्हाका एक फोन करून सांगलें, फादर तुमचे असलो एकलो आसलो जाल्यार सगळें गोंयां आज साल्वार जातालें, सगळें गोंयां देवाक जाणा जातलें आसलें म्हणालो. आनी आमी पाटी येतना रेतीर जावन सोमार आनी मंगळार 2 दीस सकाळी 10 तावन सांजेर 4:30 पर्यंत रेतीर जाली. आनी आमी बुधवार सकाळी भायर सरल्या. आनी आमच्या गाडयेक पेट्रोल घालूंक म्हणून पेट्रोल बंकांत आमी पेट्रोल घालतना तो पेट्रोल घालचो म्हाकाच पळयता. हाका कितें बा जाल्यार म्हाकाच पळयता. पेट्रोल घालून गेलो, बिल आनी येयलो, बिल दिताना म्हाकाच पळोवन म्हणालो, बिल हातांत घालून गेला, दिवच्या बदला म्हाकाच पळयता. तूं फादर जेरी न्ही म्हणालो. तुका कशें कळ्ळें रे, तुका कशें कळ्ळें? ना हांव सदांय तुमकां टीव्हीचेर पळयता म्हणालो, सदांय तुमकां रफी टीव्हीचेर पळयता म्हण. एक पेट्रोल बंकांत काम करचो. भाव भयण हांव कितें सांगता, म्हाका पळयता म्हणल्यार न्ही, केवळ देवाचे उतार आयकून, देवाचे उतार ह्या प्रमाणे विवारसून, देवाची वळख दिवन, देवा थंय भक्त हाडून, देवा थंय तांकां आकर्शीत करून, तांकां मागण्याचो स्पिरीट कशें ती हॉल भरल्लें तें जागोन येतलो. आमी जेन्ना काही हरशींच्या बरी एक 450 लोक येतालो म्हणून ना, 700 जाले, मागीर 900 जाले, परतून कदलां पावन आसा, परतून 200 कदलां हाडून आयले. कित्याक भाव भयणीनो, एक पटी तांकां देवाचे उतार इतल्या गुणायन, देवाची वळख मेळयल्या उपरांत देवा सशी येवंक, देवा लागीं मागोंक उर्बा. जेजूक मागतना पळयल्या शिसांगी तशेंच जालें. आनी जेजू लागीं ते म्हणटात, सोमिया आमकां मागोंक शिकय. कशें सोमिया, जुवान आपल्या शिसांक शिकयल्ले बरी, तूंय आमकां मागणें करूंक शिकय. आनी जेजू तांकां मागणें करूंक शिकयता. मुखार ऐका दुसऱ्या वळीन जावन, तो वळ तो तांकां सांगी लागलो. तो वळ जेजू आपल्या शिसांक सांगी लागलो, तुम्ही मागणें करताना अशें म्हणा, बापा तुझे नाव पवित्र जावं. बापा तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, आमचो दिसपडटो ग्रास हर एक दीस आमकां दी. तूं आमकां दी. जशे आमचे सुकलेल्या हर एकल्याक आमी बक्षिता, तशें आमची पातकां बक्षी. आमकां ताळणेंत व्हरी नाका, आनी आमकां ताळणेंत तूं व्हरी नाका. तेंच मागणें आमी वाचता मातेवाच्या वांजेलांत. ऐका, मातेवाचो वांजेल 6 वस्वर वोळ 9 तावन 13 पळयांत. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 9 to 13. हांगासर सारकें तुमी गमन दिया आनी ऐका जेजू कशें शिकयता आपल्या शिसांक, कितें म्हणून शिकयता. ऐका, तर तुमी अशें मागा. जेजू म्हणटा, तर तुमी अशें मागा. आमच्या बापा थंय आमच्या म्हणलें काडलां. लुकाच्या वांजेलांत आमच्या म्हणलो शब्द ना. देखून तुमकां म्हणलें हांवें हांगासरकें. ऐका, मातेवाच्या वांजेलांत ऐका, आमच्या बापा.
आम्ही सांगाता मागताना हे पहिले मोतीक आडीच जाई. म्हज्या बापा म्हणून ना, म्हज्या बापा म्हणून शिकोंक ना जेजून. आमकां आमचे संवसारी विंगड विंगड बापय आसात. हांवें तुमकां हाज्या पयल्या रितीन जायते पटी सांगलां, संवसारी बापय आमकां आमकां आमचे आमचे आसात. आत्मीक डिरेक्टर आत्मीक बापय आमचे आमचे आमकां आमकां विंगड विंगड आसा बरो. पूण तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक आसो एकच बाप. देखून जेजून आमकां शिकयलां आमच्या बापा. देखून ह्या एकाच शब्दांत भावा भयणीनो आमचो भावार्थ घट जायची, एक जायचे. आमच्या बापा सवें, आमच्या सोडवंदरा जेजू सवें, आमच्या पवित्र आत्म्या सवें, आमच्या उडास करा. देखून आमचो भाव केदाळे जॉन कोऱ्या म्हणटा न्ही, फादर हर एक पटी आतां हात दान आमी सांगाता मागोवंक करा फादर. हर एक पटी म्हणटा तो. कितले पटी तांणी खंय म्हाका एका सोनवारा वेळ पावनासतना हांवें करूंक तशें सगळ्यांक हाता हात धरन मागणें करूंक हांव चुकलां जाल्यार ताणें म्हाका येवन भायर येवन सांगचें, फादर तुमी हाताक हात धरून मागणें करचें तें कित्याक आज करूंक ना फादर. तुमी चिंतूंक पुरो. पूण त्या भावान, भाऊ जॉन कोरे हांगा आसा, मुखार बसला थंय, तो म्हणटा हाता हात धरून आमी एकामेकाचे हात धरून मागताना निजाय की आमी एक जाता. आमचो बाप, आमच्या बापा वर्ते मागणे भाव बहिणीनो. चिद्या आमच्या बापा. एकच शब्द पुरो. आमच्या म्हणटाना तुजो म्हजो हर एकल्याचो, मनीस जाल्यार हर एकल्याचो, जावं दी खंयच्या कुळयेचो, धर्माचो, भाशेचो, जातीचो, ग्रेस्त या दुबळो, दादलो या बायल, शिकपी अशिकपी, काळो या सावळो, गोरो या ल्हान या व्हडो, भुरगो या तरणाटो, आमच्या बापा. आणि आमचो बाप सर्गी आसा. तुजो आनी म्हजो देव संवसारांत म्हळ्यार आमचो बाप आसा सर्गी. आतां सर्ग खंय आसा? कोण आपल्या बापा संग एकवटल्यात ती बापा संगी सर्गार आसात. आतां सर्गार आसा म्हणटा तुमी मेल्ल्या उपरांत सर्गार आसचे म्हण चिंती नाकात. साबारपटी आमी चिंता मेल्ल्या उपरांतच सर्गार आसा. वो संसार सर्ग नाही पादा खर्ग म्हणले जायते पटी हांवें आयकलां. ना, देवाक वळखल्ल्यांक, देवा सव एकवटल्यांक, बापाची वळख आसल्यांक वो संसार सर्ग जावंक साद आसा. आमच्या बापा सर्गींच्या आमी आमच्या बापा सव एकवटल्या तर आमच्या बापाच्या सांगात आमी ताच्या वेंगेंत, ताच्या एकवटांत, ताच्या मोगांत, ताच्या कृपेंत, ताच्या उजवाडांत, ताच्या त्या राजांत आमी म्हळ्यार सर्गार आसा. आमच्या बापा सर्गींच्या जसे सर्गी तशें भुमी, पवित्र जावन तुझे नाव. तूं सर्गार आसाय, मात्र न्ही सर्गार तूं पवित्र जावन आसाय. जशें सर्गीन तूं पवित्र जावन आसाय तशें संवसारांत तूं पवित्र जावन आसाय. देखून देवाचें पवित्रपण तो होगडायना भावा भयणीनो. जेजू संवसाराक मनीस जावन आयिल्ल्या वेळार ताणें ताचें पवित्रपण होगडावंक ना, ताणें ताचें बरेंपण होगडावंक ना, ताणें ताचें दैवीक सैम होगडावंक ना. फिलिपकारां बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता 2 वस्वर आनी 6 वळ. सैमांत तो देव, मनीस जाल्ल्या उपरांत सैमांत तो देव. देखून तुवें आनी हांवें आमी सैमांत जायचे देव. कुडींत आमी मनीस, कुडींत आमी मनीस, पूण सैम म्हळ्यार भितरलो सैम, तुजो आनी म्हजो भितरलो गूण जायचे दैवीक म्हळ्यार पवित्र. देखून सबारपटी आमी चिंता पवित्रपण म्हळ्यार खाली कुडीचें म्हणून न्ही. पवित्र जायचे तुजो आत्मो. तुजो आत्मो पवित्र जाल्ल्या वेळार तुजी चिंतना, तुजी उतरां, तुजी भोगणां, तुजी कामां, तुज्यो करण्यो, तुजो संबंध देवा कडेन, तुजो संबंध पेल्या कडेन पवित्र उरता. ना जाल्यार तो उरना, खंडीत उरना. देखून केवळ आमची कूड मात्र आमी पवित्र, नितळ, निर्मळ आनी निश्कळ दवरल्या तक्षणा आनी आत्मो कुसला, आत्म्यांत कुसाडे आसा, खंडीत जावन आमी पवित्र न्ही. कित्याक देव आत्मो म्हणल्यार आमी जाणा जाल्यार देव आत्मो देखून ताका आराधन करतले आनी आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन करीचे म्हणलें उतार आमी आयकल्या. जॉन 4:24 जुआंव समाजात 4 वस्वर आनी 26 पर्यंत. देव कसो पवित्र. देखून तुजें नांव पवित्र जावं सर्गार तशेंच ह्या संवसारांत हें आमी मतींत वरीत जाय. देव पवित्र आनी देवा सगळें एकवट जाय जाल्यार तुवें आनी हांवें आमी एकवट जाय जाल्यार पवित्र म्हणल्यार देवा संगी आमी पवित्र जाय संवसारांत. पळया, हे आमच्या बापा म्हणल्यार मागण्यांत देव पवित्र म्हणटा जेजू
आणि त्या बापा सवय तुझो आणि म्हजो एकवट आमी जोडीचे जाल्यार आमी जायचे पवित्र त्या दाळा आमी ह्या संवसारांत देवाक वळखता मात्र आनी देवा सवय एकवटता. उपरांत तुझे राज येव. तुझे राज येव. साबार फावटी संवसारांत आमी मागता आमच्या राजा खातीर मागता. म्हजें बिझनेस बरें जायचें कित्याक म्हजें बिझनेस म्हजें राज न्ही गे. म्हजें शिकप बरें जायचें कित्याक म्हजें शिकप म्हजें राज. देवाचें राज येवंक आमी मागना. देखून भाव भयणीनो हांव कोणास खंयच्या घरा गेल्यार खंयच्या ऑफिसाक गेल्यार खंयच्या जाग्याक गेल्यार कोणाचो जागो बेजार करूंक गेल्यार हांवें आपोवचें देवाक त्या जाग्यार. हांवें आपोवचें देवाचें राज त्या जाग्यार आनी देवाची खुशी त्या जाग्यार. म्हळ्यार सोम्या ह्या जाग्यार ह्या तुज्या भुरग्यांक तुजें राज येवं समाधानाचें राज. तुजें राज येवं शांतीचें राज. तुजें राज येवं उजवाडाचें राज. तुजें राज येवं तुज्या आदाराचें राज. तुज्या कृपेचें राज. तुका आनी म्हाका आमकां कांय उणें पडना भियेनाका. पूण जेन्ना आमी मागतना ना हें म्हजें हांवें सुरू केल्लें म्हजें काम मुखार सुनूर म्हजें बिझनेस मुखार सुनूर आमी मागता जाल्यार भाव भयणीनो साबार पडी देवाचो आदार आमकां मेळना. तें तुजें म्हणटाय न्ही देखून तुजो पळय म्हणटा देव. जर तर हांवें करचें काम मिसांव हांव म्हणटा न्ही जेरीचें मिसांव देव म्हणटा तुजें मिसांव न्ही तुजो पळय म्हजी कित्याक गरज तुका. ना सोम्या हें मिसांव तुजें हें काम तुजें. हांव एक आयूद मात्र हांव एक हातेर मात्र हांव एक विसरून काडलो सेवाक मात्र. तुवें म्हाका दिल्लें तें मिसांव. तुजें राज स्थापन करचें मिसांव. तुजें उतार प्रकट करचें मिसांव. हांव केवळ तुज्या हातांत एक हातेर मात्र. सोम्या तुजी कृपा म्हाका दी. त्या दाळा हें मिसांव मुखार सुन वता. देखून भाव भयणीनो जायते फावटी ह्या दिसांनी साबार जाणांचे म्हाका सकाळी फोन येतात. फादर परिक्षा आसा फादर. आज म्हाका सोशल स्टडीज फादर. काल म्हाका इंग्लीश पेपर फादर. पोर म्हाका मॅथ्स फादर. पोर म्हाका हिस्ट्री फादर. ओ ना जाल्यार वर्सभरांची फोनां येनात. कोण कितें म्हूण कोणी सांगना. कित्याक आतां बरोवंक आसा शिकोवंक आसा. काल एक आवयची फोन म्हाका फादर ताका शिकोवंक बारीक कस जातात खंय फादर फाल्यां तो परिक्षा फादर मागा फादर. हांवें सांगलें न्ही शिकोवणेच्या सुरवेर गरजे खातीर मात्र मागणे ना जाल्यार मागोंक ना. गरजे खातीर मात संबंद आमकां हर एकल्या कडेन ना संबंद ना न्ही होय. फादर जेरी कडेन आमचो संबंद आमच्या गरजे खातीर मात मागण्या मात ना जाल्यार नाका. तो आसा ताजें काम करना मेल्यार जीव आसल्यार आमकां कितें. तशेंच देवा कडेन आमकां संबंद आमच्या गरजे खातीर मात्र मागीर ना न्ही. पूण देवाचें उतर सांगता आमच्या बापा सर्गींच्या म्हणटाना आमचो बाप तुज्या गरजांत तुज्या बापाची गरज सांगात गरजेचो हर एक घडी. म्हजो बाप आसा म्हजो जेजू आसा म्हजो पवित्र आत्मा आसा त्रिएक देव आसा. हे म्हाका केदां म्हाका सत उगड्या पेन जालां त्या घडयेंत भाव भयणीनो आज पर्यंत ह्या सतांत ह्या भावार्थांत ह्या बरोवशांत पातयेंत हांव जीवन आसा म्हाका कांयच उणें म्हूण बगाना. कांयच उणें म्हूण बगाना. आज सकाळी न्ही काल सकाळी पंत्यार मागण्याचो ग्रूप न्हिदेंतच आसलो. पूण सकाळी पंत्यार एक म्हाका बरें सोपान आनी पयले म्हज्या मागण्यात सांगत आसले थोडे भाव येयल्यात तेय मागतात फादर जें कितें तुमी सांगिल्लें तें आमच्या जिवितांत जारी जालां फादर. देवाचें काम करूंक आमी देवाचेर भरोसो दवरून मुखार येतना देवान आमकां संवसारीक गरजांत कितें उणें करूं ना फादर. म्हाका सांगतात जें कितें म्हाकाच अनुभव जाला तें मागण्याच्या थोड्या भावांत न्हू काल सकाळी पंत्यार म्हाका एक बरेंशें सोपान आनी तो भाव म्हणटा नांव सांगूं नाका म्हाका फाटल्या सुमार वर्सांत म्हणजे सांगता देवाचें उतर प्रगट करनासलो भाव. तो म्हणटा फादर देवाचें काम करून देव आमकां आदार दिता फादर आनी आमी देवाचें कामच करून मुखार गेल्यार देवाच्या कामाक जाय जाल्ली गरज ह्या ताका आदार खंयच्या नमण्यान केदाळा देव दिता म्हणलें आमकां कळना. ते आमी त्या विशयान कांयच चिंता करचीच गरज ना. हाका म्हणटात देवाचेर पातयेनी बरोवस. आमचो बाप म्हजो बापूय आसा. एक बापूय आपल्या भुरग्यांक पळयना गे. आमी वचता लुकाच्या वांजनांत 11वा वसवर 11व्या वळींत तावन जेजू म्हणटा लूक चॅप्टर 11 and verse 11 and the following. जेजू सांगता एकलो बापूय आपल्या भुरग्याक कशें पळयता पळया. लूक चॅप्टर 11 and verse 11. तुमचे मध्ये कोण बापय आपलो कोण तुजो या तुमचो बापय आपलो पूत आपली धू आपलो कुटुंबाचो सांदो आपलें भुरगें मासली मागीत जाल्यार ताका मासले बदलाक जीवदाळ दीत. खंयचो बापय दिता
तुझे तुजो भुरगो तुका मास्टली विसरताना या मास विसरताना कोणी ताका जीव धाड दितगी वा तांती मागीर जाल्यार या तुजो पूत या तुजी धू डॅडी डॅडी म्हाका क्रिस्पी एग ऑमलेट या वाईट योक आनी काले बुलसाय कर न्ही म्हणटाना ताका विच्चू दीत ताका इच्छू दिता गी वय सदां तांती काताय आज दर इच्छू का म्हणटा गी भुरगें विसरता म्हाका नायस ऑमलेट जाय तक्षण धांवताय आनी ऑमलेट करून दिताय नो म्हाका एग फ्रायज जाय क्रिस्पी फ्रायज जाय म्हाका तक्षण करून दिताय न्ही नाका म्हाका बुलसाय जाय एका बापायक आपल्या भुरग्याक कितें बरें दिसय म्हूण कळीत आसा तरी इच्छू दीत गाय आनी खोटे जावन आसुनी तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू तुमी खोटे जावन तुमच्या भुरग्यांक सर बऱ्यो वस्तू दितात तर सर्गीचो तुमचो बापी आपणा लागीं मागतेल्यांक कितल्या चड मापान पवित्र आत्मो दिना जाय पळया न्ही आमी संवसारी वस्तू मागता भाव भयणीनो देवा लागीं आमी मागता चोडेपटी आमी कितें मागता सोमिया म्हाका या हातूंत जैत दी सोमिया म्हाका या बिझनेसान म्हाका कितें कर जैतेवन कर म्हाका या म्हज्या परिक्षेंत म्हाका बरे मार्क्स दी आमी कितें मागता संवसारांत म्हाका बरी सून दी म्हाका बरो जावय दी या म्हाका बरें न्ही मागतना आमी पयले मागा जय तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत दिवचो पवित्र आत्मो हे मतीन दवरा भाव भयणीनो तुवें आनी आमी मागतना पयले आमी मागत जाय तुका आनी म्हाका जिवीत दिवचो तुका आनी म्हाका धैर्य दिवचो तुका आनी म्हाका सतानी तिची वाट दाखोवचो तुका आनी म्हाका कुरपा जोडून दिवचो तुका आनी म्हज्या मतीक आमच्या मतीक उजवाड दिवचो पवित्र आत्मा पयले म्हाका जाय उरलें सकट मेळटा आमी वाचता न्ही की माथेवाच्या वांजलांत 16:33 वळ मॅथ्यू एंड चॅप्टर 6:33 जेजू कितें म्हणटा पयले तुमी सोदा कितें मॅथ्यू 6:33 माथेवाचो वांजल 16:33 वळ देखून सोदा तुमी पयले देवाचें राज म्हणटा देखून आमी पयलें सोदीत जाय भाव भयणी देवाचें राज सोम्या कितेंय जावं दिया संवसारांत म्हाका जाय तुजें राज शांती समाधानाचें राज मोगा मायपासाचें राज संतोशाचें राज सकटां संगी नितीन सतानी जिवचें राज म्हाका जाय जाय उजवाडाचें राज म्हाका सकटां संगी संबंध एकवट जायचंय हें सोदात तुमी पयलें सर्गीच्या बापान कितें पळय आपणायलां तें आमी आपणायचंय पवित्रपण सर्गीचो बाप सकडांचो मोग करता देखून आमकां सकडांचो हुस्को केदार थोडी म्हणटा म्हजे खातीर स्पेशल मागणें करा फादर हांवें सांगचें म्हाका सक्कड एकच सारकी कोणी स्पेशल कोणी एक्स्ट्रा न्ही थोडे फावटी आवय कितें करता भुरग्यां पैकी एका भुरग्याचो चड मोग आसल्यार सगळ्यांकी कॉफी करता सगळ्यांकी कॉफी करून कोणाचो चड मोग आसा पळय तितके आड दवरून लिपोवन तातूंत इल्लें चड दूद घालून दिता न्ही देव तसो मोग करिना देव सगळ्यांचो एकच सारको मोग करता फक्त जेरी म्हळ्यार ताका चड मोगाचो आनी कोणी आनी ताका उण्या मोगाची न्ही भाव भयणीनो देखून तसलोच मनोभाव तुजे ते म्हजे ते आमचे ते आसाचे कालच कोण घेतली म्हणाली हांव तुमच्या मोगाची न्ही म्हाका सकड मोगाची म्हणजे देखून म्हाका फ्रेंड्स नात जे वळ काल्यापणां कोणाक म्हजे इश्टिन्यो म्हणना म्हाका फ्रेंड्स नात एकच भाव आनी भयणी सकड देवा मुखार देवाचें उतार सांगता आमकां माथेवाच्या वांजलांत 5:40 आनी 6 वळीन जावन मॅथ्यू चॅप्टर 5:46-48 माथेवाचो वांजल 5:40 40 आनी 6 वळीन जावन 40 आनी 8 वळ देवाचें उतार आमकां सांगता कितें म्हणटा इकडे ऐका तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करशात जाल्यार कितें प्रतिफळ तुमकां मेळात तितले सुंकागारी करतात तांकां सलाम केल्ल्यांक ते सलाम करतात तांकां बरें म्हणल्यांक ते हेरांकी बरें म्हणटात आनी तुमच्या भावांक मात्र तुमी सलाम करशात जाल्यार हेरां प्रास कितें वर्तें तुमी केल्ले परी तुमी केलां अनभवार्थी गुण तितलें करतात तशेंच करतात तर जसो तुमचो सर्गीचो बाप बरो तशें तुमी जाय सर्व बरी देखून देवाचें मोण देवाचें सारकें देवा सारकें आमी जावंक पयलें सोदीत जाय पयलें आमी देवाचें रास सोदचें म्हळ्यार देवा बरी जावंक सोदचें कितें आमी आयकलें माथेवाचो वांजल निमाणी वळ
5वा वस्वर 40 आणि 8वी बोल. तर जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर्व बरो तशी तुम्ही जायचंय तशें तुमी जायचे सर्व बरी देखून आमच्या बापा म्हणल्यार मागण्या पाटी ऐका. देखून तुझे राज आमकां येवं म्हणटा हें आमच्या मतींत आसूं. म्हळ्यार बापा बरी हांवें आनी तुवें आमी जावंक आमी मागसय. सदां तुमी पयलें सर्गीचें राज म्हळ्यार सत्व, पयलें देवाचें राज आमी सोदीचय. म्हणजे तो सगळ्यांकी बरेपण जायचें, म्हणजे तो सगळ्यांकी आधार मेळाचे, म्हणजे तो सगळ्यांकी धैर्य मेळाचे, म्हणजे तो सगळ्यांकी जिवीत मेळाचे, म्हणजे तो सगळ्यांकी जाणवाय मेळाचे, म्हणजे तो सगळ्यांकी समजोनी मेळाचे, म्हणजे तो सगळ्यांकी एकाच रितीन देवाची वळख मेळाचे. आनी म्हजें काम जावन आसा तें भावा भयणीन देवाचे उतार दिताना हो हांकां इल्लें चड तांकां इल्लें उणें ना. एक टिचर म्हाका फोन कर म्हणाली, फादर म्हाका तुमी केदाळ देवाचे उतार शिकयतात. हांवें सांगलें सांजेर 7:30 आनी सकाळीं 11:30 आनी हर एक शेनवारा सकाळीं 9 तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत. खंय तुमच्या घरांत गी म्हणाली ती टिचर. ना घरांत न्ही, सकाळीं 11:30 वरार आनी सांजे 7:30 वरार बिग जेचेर आनी हर एक शेनवारा सकाळीं 9 तावन सांजेर 3 वरां पर्यंत प्रिन्स पॉयंट ऑडिटोरियमांत. आमकां विंगड न्ही सगळ्यांक एकच रितीन न्ही. तिका विंगड हांवें तिका ट्रेनिंग दिवचें खंय, तिका विंगड हांवें देवाचें उतार सांगाचें खंय. थोडे म्हणटात न्ही म्हाका इल्लें चड. ना भावा भयणीन आमी देवाक आशेताना देवाची आमी स्तुती करतना देवाक आमी वळखत आसतना एकाच रितीन. देखून मुखार ऐका. तुजी खुशी जावं हर एक पावटी सोमी तुवें हें म्हज्या मतीन घालाय, हें काम करीत जाय म्हण तुवें मतीन घालाय, अशें मुखार सनवर म्हण तुवें म्हज्या मतीन घालाय. जायते फावटी हांवें सांगचें देवा कडेन विचारलेल्या शिवाय तुमी मुखार सरनाकात. आदल्या हप्त्यान एका भावाचे म्हाका फोन, तो आनी ताजे कुटाम मागण्यांत आसात. भाव म्हणालो फादर हांवें एक सूख केल्या न्ही, हांवें एक देवा लागीं मागनासतना तुमच्या लागीं विचार नासतना कोणाक सांगनासतना हांवें हात घालो फादर. बिझनेसांत हांवें इतलें इन्वेस्ट केलें फादर, पूण आतां म्हजो तो संगाती म्हाका मोस करता फादर. हांवें सांगलें बाबा देवाचे उतार जायते फावटी आयकलां, आमी कितेंय सुरू करतना देवा लागीं विचारून सुरू करीत. बापा तुजी खुशी की जावं बिझनेस, जावं आमचें काम, जावं एक कानयोचो जागो, ह्या कानयोचें घर, साबार फावटी आमी सुरसुता हांव कितें आमसोरलो, हांव कितें आमसोरली. जायते फावटी आमी वचून डाक्टराच्या हातान सांपडटा. वेच्या पयलेंच आमी मागण्या घेवन देवा लागीं सरना, तर खंयच्या डाक्टर लागीं वचत जाय, कोणाक हांवें भेटत जाय हें देवा लागीं आमी विचारना. पयलीं आमी वेता कोणें सांगलें म्हणून आमी वेता ताज्या हातान शिरकाल्या उपरांत पाटी मुखार पळोवंक जायना. तें आमच्या जिवितांत घडटा न्ही. देखून तुजी खुशी जावं. देवाची खुशी वय तर ह्या म्हज्या कामांत हांव सफळ जाता. देवाची खुशी वय तर ह्या जाग्यार हांव खंडीत म्हजें घर बांदतलो. देवाची खुशी वय जाल्यार ह्या घरांत आमकां खंडीत आमी काणयो वयच्या घरांत आमकां देवाचो आदार आसतलो. देवाची खुशी वयच जाल्यार हांवें साबार फावटी सांगचें, एकलो भाव एक घर काणयो पळयता, ताका घर पसंद जालां, बरें पसंद जालां, पूण जायत्यांनी तें गेल्ल्यांक तें घर नाका जालां. तो जागो आनी त्या घरांत कितें वायट आसा म्हणून कोणी काणयो आयकनात. पूण एका भावाक ना, ताका सैतान असो न्ही काळो कसो न्ही कशें सकत आसो, म्हाका हो जागो पसंद जाला, म्हाका घर पसंद जाला. आनी उलयता हांवें सांगलें त्या भावाक, हळे तुका पसंद जाला वय, पूण रावचें तुवें न्ही. आतां आमकां रावंक न्ही वय, आतां आमकां रावंक, पूण कितलीं वर्सां आमी रावता, मागीर तांणी रावाचें न्ही. देखून देवाची खुशी वय की न्ही. ना म्हजी खुशी, म्हाका खुशी आसा, देखून तें जायचें. एकली बहीण म्हजो मन डोकाता ती, देखून हांव तिचे फोन आसल्यार आतां काडचें ना. कित्याक म्हळ्यार तिने तिका कितले फावटी कावन्सिलींग दिलां, कित्याक जायते फावटी तिका समजोनी दिल्या, जाल्यार ती म्हणटा ना फादर म्हजी खुशी तेकाय म्हज्या पुतांक हांवें सोदुल्ल्यो जायचे, म्हाका पसंद जाल्या मात म्हज्या पुतांक हांव काजात जावंक सोडटा. हांवें सांगलें तेकाय की तुज्या माथ्यार काडून घेवन दवर. आतां हांवें म्हणटा ना म्हाका पयलें म्हाका पसंद जायची चेडवां, मागीर पुतांक. अय्यो तांणी जी त्या तांच्या बायल्या समेत तांकां कोण कशें कितें ना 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 पयलें म्हजी खुशी.
देखून जायतेपटी तिका कावन्सिलींग दिलां, जायतेपटी तिच्या खातीर मागलां. हांवें सांगलें आळे बाये सोम्याची खुशी जावं, सोम्यान ताच्या खातीर त्या एका पुता खातीर तुझ्या त्या गाय पुता खातीर त्या गांव सोदलां, सोम्या कडेन तूं इतलेंच माग. सोम्या कोणाक तुवें तयार केलां, कोणाक तुवें रचलां ह्या म्हज्या त्या पुतां खातीर, तांकां विगीस दाखोवन दी म्हण माग. म्हणचे ना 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 पयलें हांव सोदतां, पयलें म्हाका मेळाचे, म्हाका पसंत जायचे. हांवें सांगलें तुका मेळनात, तुका मेळनात, मोर तामसर मेळनात म्हळें. देखून आता तिच्या पुतां काजार जाय जाल्यार बशे इने मरा जाय कोणा. देखून आमी देवाच्या कुशेक काल्तिमान घालीचे भावा भयणीनो. ना आमी हट्ट धरल्यार जायना. आनी आतां सांगता हांव निजा की सांगता फाटल्या 4 वर्सांत जावन सैरीक जावना पुतांक, जावना आनी की 4 वर्सां जाली. कित्याक हांवय सांगता ना म्हाका म्हजी खुशी जेतना ती देवाच्या कुशीक काल्तिमान घालता. ना सोम्या तुजी खुशी म्हजी खुशी न्ही. म्हज्या मालगड्या पुता जाय जाल्यार तुवें सोदून काडलें, तूं ताका फाव कर. म्हणजे दुसऱ्या पुताक तूं फाव कर, तिसऱ्या पुताक तूं फाव कर म्हण जेतना देवाच्या कुशेकी काल्तिमान घालता वैगिनीक बेळ्यान बरोवन दिता. 3 म्हयन्यांनी तांकां देवान विंचलेली, देवान तांच्या खातीर प्रत्येक तरान रचलेली जिणे संगतीन्यो मेळटात. पूण आमी देवाची खुशी जावंक सोडिना. देखून तुजी खुशी जावं म्हणून मागा, तुजी खुशी. सोम्या म्हजी खुशी न्ही, तुजी खुशी जावं. देखून हर एक आमच्या कामांत जर तर आमी आमची खुशी करून गेल्ले. हांव आज एका भावाचे म्हाका काल फोन आयले, फादर हांव गेल्लो अशें गेल्लो, पयलीं तुमी आसतना आयिल्लो, तो हजारांचो लोक येतलो, आतां कोणी ना फादर म्हाका वचूंक नाका, कित्याक तुमी परतून थंय येवन कित्याक देवाचे उतार दिवं नजो. हांवें सांगलें हांव खंय वचून दिता, पूण म्हाका खंयच्याय जाग्याची, खंयच्या संस्थाची, खंयच्याय हाजी म्हाका कांय हें ना, काल अटॅचमेंट ना. म्हाका म्हजें देवाच्या कुशे प्रमाणे देवाचे उतार परगट करून देव खंय व्हरता थंय वेता म्हळ्यार. तो भाव म्हणटा ना फादर तुमी हांगाच येवन दिया, कित्याक दिनात. हांवें सांगलें दिवंक दिवी येता, थंय दिवंक सोडीचें न्ही. तो म्हणटा ना. हांवें सांगलें ना म्हाका म्हजी खुशी करूंक नाका, म्हाका देवाची खुशी करूंक जाय. देव खंयसर म्हाका व्हरता, खंयसर देवाचे उतार परगट करूंक म्हाका संदर्भ अवकाश करून दिता. आमी करिना, ते अवकाश देवच करून दिता. हांवें सांगलें आतां गोंयांत ते 2 दिसांची रेतीर हर एका म्हयन्यान 2 दीस ते म्हणटात 2 दीस पावान फादर नॉर्थान तुमी 2 दीस दिल्यार आनी एक हप्त्यान 2 दीस सावथान दिया म्हणटात. म्हाका कालच सुमार जाणांनी आपोवन दिला. 2 दीस तुमी थंय हजारांचो लोक थंय कुडसाता न्ही, आमी सावथांत 2 दीस दवरया फादर. तशें म्हणटा लोक आशेता आपच्यान लोकांच्या गरजे प्रमाणे लोक देवा लागीं मागतना देव ताची खुशी कळीत करता. आनी देवाच्या कुशेक कोणाच विरोध वचूंक जायना भाव बीन. देवान खुशी वेल्यार त्या जाग्यार जाय जे म्हळ्यार खंडीत जातात, ते खंडीत जाता. ताच्या भुरग्यां खातीर खंयसर ताणें उलयचें, कोणा मुखांत ताणें उलयचें, देवान खुशी वेल्ल्या मुखांत देव खंडीत करता. देखून देवाच्या कुशेक आमी काल्तिमान घालीचें. इतलें आमी मागल्या उपरांतच आमच्या गरजां खातीर मागाचें. पळया तें मुखार आयका. आतां पयलें देव आसा म्हणून पत्तेल्या उपरांत देवाचें नांव पवित्र कशें सरकार तशें संवसारांत आसा जें म्हणल्या उपरांत देवाचें राज न्ही म्हजें तुजें आमचें राज ह्या संवसारांत येजें म्हणल्या उपरांत न्ही म्हजी खुशी पूण ताची खुशी ह्या संवसारांत जाय जें म्हणल्या उपरांतच आमी आमच्यो गरजो देवा मुखार दवरचें. आनी कितें त्यो आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमचो दीस पडटो ग्रास मात्र मागाचें भाव भयणीनो. आमी आयचें सोडून फाल्यांचें मागोव नजो न्ही. जेजून आमकां शिकयलां आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी. फाल्यां आमी आसांव या ना कोणाक. जायतीं जाणां आवय बापूय पुंजयतात. जायतीं जाणां पुंजयल्लें तें तांकां काडूंक नाका. तांकां भुरग्यां संगी मेळोवन सकट गरजेवंतां संगी मेळोवन तें तांकां उपेग करूंक नाका. दवरतात पुंजयतात. फाल्यां हठात गेलोय तूं मेलोय पुंजयल्लें कोणाक गेलें हाच्या पयलें सांगलां हांवें. कोणाचें जाता. तुज्या भुरग्यांक मेळना आनी कोणाकय मेळना. देखून भाव भयणीनो कालच मिसा वेळार म्हाका देवाचें उतार आयिल्लें. आमी म्हणटा न्ही की जें कितें सोम्या तें एक पोटलां तें मात शाश्वत उरता. जें कितें तुजें म्हजें म्हणटा तें विंगड जावन येता, कुटके जावन येता. एका बापायक 1 एकरो आस्त आसा ताका 4 जाणां भुरगीं आसात, 4 कुटके जातात. 4 कुटके जाल्लीं तांकां 4 भुरगीं म्हणटाना 4 कुटक्यांचे परतून 4 कुटके जातात. विंगड जाता. डिविजन म्हणटा विभाजन. पूण क्रिस्त आतां जें कितें एक वोटलां तें आखेर पर्यंत एक वोटान वाडत वता, सडत वता, उणें जायना. हें तुमी समजून घेया. संवसारांतली आस्त विंगड जावन विभाजन जावन कुटके जावन उणी जाता. पूण देवांतय आमी जोडलेली आस्त आसा की ना ती दीस वेता वाडत वता, सडत वता. देखून आमी आशेचे सर्गींचे दायज आमी आशेचे आस्त
देवात देखून तू सबार पडटा सांगला दुर्विंपून जाय सरकार संवसारान न्हय देखून संवसारान तुका आनी म्हाका कितें जाय दिसपडतो ग्रास हांवें तुमकां हाज्या पयलें सांगलां हांव 2007 इसवेंत आफ्रिकांतल्या केनिया आनी टांझानियाक रितीत दिवंक गेल्ल्या वेळार तुमचो लोक सादो लोक दुबळो लोक तांच्या दिसपडट्या ग्रासा खातीर कशे हांगा रिक्षा चलयतात आमचे थोडे भाव तशे ते मटाटू चलयतात मॅटाडोर आनी त्या मटाटूच्या फाटल्यान बरयल्लें आसता जायत्या मटाटूच्या फाटल्यान बरयल्लें हांवें वाचलां थंय आसतना इंग्लिशान गिव अस आवर डेली ब्रेड आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी तितलेंच आयचो दिसपडटो ग्रास देवान आमकां दिला तर फाल्यां येताना परतून आमी फाल्यां मागतना फाल्यां दिता भियेनाकात देखून तू जेजून म्हळा न्ही गे मातेवाच्या वांजलांत 16 स्वर आनी 25व्या वळेंत कित्याक चिंता करतात ऐका देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें वा पांगरचें म्हणून लेखावरतो हुस्को तुमकां लेखावरतो हुस्को नाका देखून खाली केवल आमचो दिसपडटो ग्रास आमी मागसय दिसपडटो ग्रास मागल्या वेळार आमकां खंडीत जावन देव कांयच उणें करिना आमच्याच कुटुंबांत म्हणजे आवय बापायक आमी 8 जाणां भुरगीं म्हणजे आवय सदांय थंय मार्केटीन बसून पानां विकताली पोपलां विकताली रांदय या केळी या नारळ दुसऱ्यांच्या काणयो विकताली आनी घरा येताना सांजेर 1 या 1.5 या 2 किलो तांदूळ हाडून येताली तितलेंच आनी तेंच सदांय यार कण आयतार एक दीस सोडून सदांय सोमार तावन सोनवार पर्यंत थंय गंजे वाटा सांतेंत बसून यार कर्ण आमकां 8 जाणां भुरग्यांक तेणें वट केलां सदांचो यार आमकां दुसरें कांय ना ल्हानसो एक जागो एक अर्द एकर ना तें कुटके ल्हान तोटां इल्ल्यो माडयो एक ओट्टो 7 माड कांय घरा कडेन कांय ना कटशा सुवातेर कांय रांदय करूंक ना दुसऱ्यांची काणी घेवन विकून मेळिल्ल्या इल्ल्या लाभांत 8 जाणां भुरग्यांक तेणें वट केलां आनी 8 जाणां आमी भलायकेंतच वट जाल्या आज जाल्यार आसतना बदीक ना देखून कांय उणें करूं ना देवान चड दिवना उणें करूं ना दिसपडटो ग्रास दिवन आमकां कोणाक उपाशी घालूंक ना देखून आमी मागा जाय दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी जसे आमचे सुकलेल्यांक आमी बक्षितांव तशी आमची पातकां बक्षी मात्र न्ही देवा लागीं आमी काकुळूत मागता हाज्या पयलें काकुळते विशयान बॉक्साच्या विशयान हांवें व्हडलो सरमाव दिला बॉक्साची कॅसेट आसा VCD आसा DVD आसा पळया जायते पटी तुमी आयकला परत्यान हांव आतां सांगना उपरांत वेळ आसतना तुमकां सांगता देखून आमी देवात हांवन बॉक्साने जोडी जाय तर आमी बक्षी जाय आनी जर तर आमी बक्षी ना देव आमकां बक्षी ना खंडीत बक्षी ना देखून कोणी कोणा बक्षी ना जाल्यार ताचो अर्थ कितें हो ताणें हाका बक्षू ना म्हणून न्ही देव ताका बक्षी ना म्हणून आमी तितल्यांत ताणें हाका ह्या तिणें हिका बक्षू ना देव तिका बक्षिता घे देव ताका बक्षिता खंडीत बक्षी ना देवाच्या उतरा प्रमाणे तुवें आनी हांवें तें तीर्प दिवचो न्याय दिवचो न्ही बरयलां तें देखून फादर जेरी जर तर कोणाकी बक्षिना म्हणल्यार अर्थ देव म्हाका बक्षिना या तुमी कोणाकी बक्षिना म्हणल्यार अर्थ देव तुका बक्षिना आनी जर तर तुका देव बक्षिना देवाचो आदार म्हणलो खंडीत ना देव बक्षिना म्हळ्यार देवाचो मोग तुका मेळना देवाचो आदार मेळना उजवाड मेळना देवाचो संगत मेळना कृपा मेळना देखून आमी देवा बरी काकुळदार जायचे कसो तुमचो बाप दयाळ आमी वाचता लुका 16:26 कसो तुमचो सर्गीचो बाप दयाळ तुमी जायचे दयाळ देखून आमी दयाळाय दाखयतना देवाची दयाळाय आमकां मेळटा आमची पातकां बॉक्स जातात देवा कडेन आमचो संबंध आसा जाता आनी आमकां देवाचो आदार मेळटा आनी निमाणे आमी बक्षिल्ल्या उपरांत देवाचेर संपूर्ण आमी भरोसो दवरून जियेत आसतना निमाणे आमच्या बापाक मागण्यान आमकां कितें मेळटा आमी कितें मागत जाय आमकां ताळण्यांत व्हरी नाका आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिनाका आमकां पातकांत पडोवंक दिनाका आनी खोट्यान थावन आमकां आनी खोट्या सांगाता जियोंक आमकां सोडी नाका काळोखांत पडोवंक सोडी नाका खोट्यांचो सांगात आमकां नाका देखून भावां भयणीनो देवा लागीं संबंध दवरतना खोट्यांचो संबंध आमी सोडीत जाय देखून तुजी इश्टागात देवा कडेन तुजी इश्टागात संवसारा कडेन जायना आज जायतो लोक देवाच्या सेवेंत आसलो लोक राजकीय आसलेल्या सवय मेळ्ळ्यात ना खंडीत जायना म्हाका हे पटी गोंया रितीत दिवंक गेल्ल्या वेळार कोणें सांगलें देवाचे मनियारी राजकीय फुडाऱ्या सांगाता मेळोवन बेश्टयतात म्हणून ना देवाचो आदार आमकां मेळना आनी देवाचें काम देव खंडीत मुखारसून व्हरता देखून आमी केन्नाय चुकोवणी आमकां कश्ट येयल्ल्या वेळार ह्या कोट्यांनी आमकां बेश्टयल्ल्या वेळार आमी देवाचोच आदार मागचे सोन कोट्यांक पयस करून कोट्यांचो आदार आमी मागून वचूं देखून आमी ताळण्यांत पडोवंक सोडिनाका मागा जाय मात्र न्ही
वाईट आतावन आमकां निवार म्हणून आमी मागायचे. देखो न्हू देवाचे उतार सांगता कीर्तन 1 पहिली आनी दुसरी वळ. कीर्तन 1 Psalm 1 verse 1 and 2. खोट्यांचो सांगात पयस कर, अधर्म्याचो सांगात पयस कर, आनी त्या दाळा तूं न्हंयच्या तडीर लायलेल्या रुखा बरी फळ दिवंक शकतलोय म्हणून. देखून कोण देवाच्या एकवटांत आसा तांणी खोट्यांत तावन, वायट आदारतल्यांत तावन, काळोखांत आसलेल्या मनशांत तावन, ह्या सैतानाच्या पासांत कोण आसात तांचे तावन, ह्या अन्याय करतल्यांत तावन पयस सरोंक जाय. ऐका कीर्तन 1 वळ 1 आणि 2. Psalm 1 verse 1 and 2. जो मनीस खोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलाना, कोण मनीस खोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलाना, पातक्यांची वाट धरिना, वय कोण मनीस पातक्यांची वाट धरिना, आणि अधर्म्या संगता बसाना, कोण मनीस अधर्म्या संगता बसाना, बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता, कोण देवाच्या उतरांत या देवाच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता, आणि दीस आणि रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता. कोण मनीस दीस आणि रात आणि सांगल्या मागता नाही एक घडी मात्र सकाळी मात्र या सांजेर मात्र न्ही हर एक घडी आमी देवाच्या मोगान, देवाच्या आत्म्यान, देवाच्या उजवाडान, देवाच्या कृपेंत एकवटान आसा जय. देखून कोण दीस आणि रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता तो भागी, तो भागी. देखून भावा बहिणीनो, आज मागचे म्हळ्यार केवळ सगळ्यांक दिश्यभरी उबे रावन दोळे हात जोडून रावचे न्ही. मागचे म्हळ्यार जेंगे ते आमी आयकले. देखून आमकां देवाचेर भावार्थ भरोसो पातयेन आसा जाल्यार, देवाची वळख आसा जाय, देवाचो मोग आसा जाय, देवाचे पवित्रपण आमी जाणा जाय जय, देवाचे राज आमी आशे जाय, देवाची खुशी आमी जाणा जाय जय. मात्र न्ही त्या दाळा मात्र आमकां कांयच उणें आसचें ना. देखून परत हांव सांगता, सोदा तुमी पयलें सर्गीचें राज, मागा ताजें राज आमचें थंय येवंक, सोदाय ताजें राज संवसारांत येवंक, आनी बोडेया खंय बोडेया खंय जावन पळय आमकां मेळटा थंयच बड्या. कोणाच्या घरा वचून बडय नाका, मेळना. देखून सगळां सशी वचून निमान कोणी दिना म्हणल्या वेळार आमी देवा सशी येता ना. पयलेंच आमी येवन देवाच्या पांयां तळा, आमी जेजूच्या पांयां तळा आमी बडोवया, आनी खंडीत ताचो आदार तुका आनी म्हाका आमकां मेळटलो. देखून मागा दितलो, बोडया उक्तें जातलें, सोदा मेळटलें म्हणलें उतार खंडीत आमी पातयेता, सत म्हणटा, भावार्थान आमी देवाक उलो मारता, तर तुका आनी म्हाका आमकां कितेंच उणें आसचें ना. देखून जें कितें देवान जेजू मुखांतर बसयलां तें तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक मेळोवन दी म्हणून आमी मागया. आमेन. जेजू हावे देखले, देखले हावे देखले, जेजू हावे देखले, जो आसा त्या देवाक ह्या दिसा हावे देखले, जो आसा त्या देवाक ह्या दिसा हावे देखले, सदांच जिवच्या सताच्या आत्म्याक बापाक हावे देखले, काकुळदा सोम्या हात उबार ना पोचे, सुंदर दृश्य देखले, सुंदर दृश्य देखले.